आमगे सीटी जाली ना काकोडे म्हणून आनी कशें आसता की कोणी इलेक्शनाक जेन्ना कंटेस्ट करपाक वयता तेन्ना प्रत्येक मनीस आपआपले विचार मांडटा जावं ते कंपोनंटा मदीं जावं ते माजना मदीं आनी ते आपले विचार लोक ठरयतले की हेंगे बाबा विचार बरे आसा की वायट आसा. आमी हितून खंयच्याच पद्दतीन राजकारण हाडलें नासलेलें. फाटलीं सुद्दां पळोवंक इलेक्शन जाल्लें राजकारण नासलें. ते आपल्याले जे कंटेस्ट करताले ते आपल्या पद्दतीन भोंवले, आपल्या प्रचार केलो, तशें ओपोजिशन भोंवले आनी तितून भितर खंयचेंय हें नासलेलें. पूण इलेक्शन जातकीर आतां थोडे राजकारणी येयला आनी आपूण तेजो सेय घेवपाक सोदता. ही चुकीची गजाल. आमी मरे ग्रासरूट लेवलांतल्यान वयर चडलेले आसा. आमकां खबर आसा कशें वागप. मतभेद मनशालो आसना, मतभेद विचाराचो आसता. आतां जे मनीस आमची कमिटी रावले विचार वेगळे आसपाक शकता पूण दुस्मानकाय कांय ना. आनी इलेक्शन जातलें वयतलें आमगे फाल्यां गांव सगळे एकामेका कडेन एकवट रावतलो. फाटल्या आतां कमिटीन ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा त्यो आतां फुडली कमिटीन फुडें व्हरपाक जाय. विचार मातशें कितें वेगळे आसपाक शकता पूण दुस्मानकाय हितून भितर कांय ना. आनी हांव मागता की हे थोडे राजकारणाक की आमचो हेजो फायदो घेवपाक येनाका. तुमच्या लेवलाचेर तुमी बरेपण करा आनी तुमी मत मागा पूण आमची गांवां भितर फुटाफुट्यो आनी तें राजकारण मातशें हाडनाका. मत जी पडली ती म्हाजनाच्या सगळ्यांच्या एकमतान पडली आनी देवा आशिर्वादान पडली. हें हांव एक्सेप्ट करून घेता. आनीक म्हाजनाक तुमच्या बाबतींत एकूच सांगपाक सोदता की सगळ्यांक एक काळजांतल्यान सामको धन्यवाद म्हणून एक म्हणून सांगपाक सोदता. आनी खूब गोश्टी येयल्यो. प्रचार जातालो, प्रचाराचेर फाटली काडलें, मुखाल्ली काडलें, अशें जातलें तशें जातलें, सगळें काडलें. पूण आमची जो काकोडे लोक आसा तो जागृत आसा, बरी वायटाची म्हायती आसा आनीक हे म्हायती आसा म्हणूनच हो आयचो निर्णय हो फाव जालो आसा. प्रतीक, तुमच्या महाजनान विश्वास दिला 3 वर्सां खातीर तुमचे सूत्र जी आसा तुमच्या हातीन दिल्ले आसा. इन फ्युचर आतां 3 वर्सां भितर कशें कितें हें करतले तुमी देवस्थानाचें? आमी सदांच आमची इलेक्शन जालें, इलेक्शनांतल्यान आमी भायर जाले आमगे डिफरन्सीस म्हणटा ते काबार. आमगे पयलीं इतिहास असोच आसा. जेन्ना इलेक्शन जालें डिफरन्सीस म्हणटा ते काबार. कांय डिफरन्सीस आतां म्हागेलें तुगेलें आतां कितें म्हणटा तें देवळाचें. एक देवळाचो विचार आमचो असो आसा की देवळांत थोडी पेंडींग कामां आसा. ती पेंडींग कामां एक म्हळ्यार सुजाक करून आमी खंय तरी तडेर रावपाचें आमगे प्रयत्न उरतलो. कितलींशे वर्सांची इतिहास आसलेलें एकूच आमची म्हादेवा देवळां बेताळा देवूळ आसा. त्या देवळाक खंय तरी एक म्हत्व दिवपाचें आमी एक आमची सदांच प्रयत्न उरतलो. आनी जी पेंडींग कामां आसात आमची ओल्ड कमिटी आमकां विश्वासान घेवनूच ही आमी कामां मुखार व्हरतले. सर, गोंयांत भितर तुमी पळयता सद्याक जे देवस्थानां आसा ते देवस्थानाचें इलेक्शन जें आसा तें मोठ्या जोरान चालू आसा. आजून सुद्दां ते पळयता रातचे लेट सुद्दां हांगा कावंटींग जावपाचें आसा. पूण आमी अशें पळयता की काकोड्या भितर जे म्हादेव देवस्थान आसा, दानुगाडी तो बेताळ आनी तितून येवपी पंचायतान जी आसा तेजी कमिटी जी आसा ती कमिटी इन गोवा कडेन येयल्ली आसा. तेंचो विचार जो आसा आमी मुद्दम म्हणटा की कमिटी नवी येयल्ले नंतर तेंचे विचार काही लोकांचे वेगळे आसता की पयली कमिटी आमी अध्यक्ष शिकयतले हें तेणी शिकयतले. पूण हांगा आतां पुष्कळ आसलो, प्रतीक आसलो, अध्यक्ष आसा, तेणी सांगलें आसा की आमी पयलीं सुद्दां कमिटी जी आसा तांकां बरोबर घेवन वयतले आनी देवाक लागून देवाचें जें कार्य आसा तें बरे भशेन आनी गांवाक एकवट दवरपा खातीर आमी सगळे वावरतले अशें सांगलें आसा. आनी ह्या देवस्थाना अंतर्गत अशी 5 हें आसा पंचायतान आसलें. आनीक हें पंचायतान म्हाका म्हादेव देवस्थान हें कितले वर्सांचें पोर्तुगालीज टायमाचें अशें देवस्थान आसा. आनीक गांव एक दवरपा खातीर तशेंच हांगा पुष्कळान एक सांगलें आसा की गांवाक जेन्ना देवाची कमिटी काडटा तेन्ना कोणी पॉलिटिक्स करची न्हू. पॉलिटिक्स तुमच्या जाग्याचेर खेळचें पूण देवस्थाना जाग्याचेर केन्ना पॉलिटिक्स खेळचें न्हू. आनीक गांव सगळो एक उरपा खातीर ते म्हाजी आसतले किंवा आजी आसतले आनी येणारे पिळगी आसतले अशे ज्यो आसा त्यो कमिटी येतल्यो वयतल्यो 3 वर्सांच्यो. पूण गांव सांबाळून दवरपा खातीर किंवा देवस्थान किंवा जे पंचायत आसा ते देवाचें खंय तरी जे मुखाल्लें हें आसा तें चालू दवरपा खातीर जे कार्य आसा तें चालू दवरपाक सगळे गांवच्या लोकांचो हात जाय. जे कमिटी पयली कमिटी जी आसा 3 वर्सांची तेंचेय आमी जे विचार आसा ते आयकले. आनी देवस्थान म्हादेव देवस्थान दानुगाडी तशेंच बेताळाचें आनी तशेंच पंचायतान जें आसा तें फुडें व्हरपा खातीर आमी यत्न करतले 3 वर्सां खातीर. अशें पुष्कळ तशेंच प्रेसिडेंट आसा तेणें क्लियर केल्लें आसा. इन गोवा खातीर उलयलें करतले.